मोगाच्या भावा बहिणीनो तुमकां समेस्तांक कार्मेलीत ह्या जकांचे नावी मोगाचो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज एप्रिल महिन्याची 28 तारीख पास्कांच्या काळांतल्या दुसऱ्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. आज इगर्जमाता भगवंत मारिया फेलिसिया एक कार्मेलीत संतीन हिचें स्मरण करता. तशेंच आज आंतरराष्ट्रीय सुरक्षा आनी बरी भलायकी काम करचे कडेन कामास्थळार वर्ल्ड डे फॉर सेफ्टी अँड हेल्थ एट वर्क हो दीस मानता. त्या देखून कोण काम करता तांच्या सुवात्यार कामाच्या सुवात्यार तांकां भलायकी आनी सुरक्षता लाभूं दी म्हणून आयच्या दिसा आमी मागोवंक उडास दवरया. मगाच्या भावा आनी भयणीनो देवाचें उतर आयकचे खातीर आनी आयचो नियाळ करचे खातीर आमकां आमी तयार करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. धर्मदूतांचें कृत्य ह्या पुस्तकांतलें वचप अध्याय 5 ओळ 27 तावन 33 पर्यंत. Acts of the Apostles chapter 5 verse 27 to 33. तोवळ श्रेष्ठ याजक आनी ताच्या संगात्यांनी धर्मदूतांक भितर हाडले आनी सनेद्रीन सभे हुजेर उबे केले. उपरांत श्रेष्ठ याजकान तांचो असो विचार केलो. त्या मनशाच्या नांवान तुमी शिकयनाये म्हणून आमी तुमकां कडक ताकीद दिल्ली. पूण तुमी तुमची शिकवण अख्ख्या जेरुसलेमांत फैस केल्या आनी त्या मनशाच्या रक्ताक आमकां जबाबदार करूंक तुमी सोदतात. तोवळ पेद्रून आनी धर्मदूतांनी जबाब दिली, आमी देवाक खालसायचे मनशांक न्ही. तुमी कुर्सार उमखळोवचे विशीं मारलेल्या जेजूक आमच्या पुर्वजांच्या देवान जिवंत उठयला. ताचे वयर इस्रायल पर्जेन जिणी बदलूंक आनी ताच्या पदकांचें बक्षणें जोडूंक देवान आपले पदवेन ताका मुखेली आनी सोडवणदार म्हूण उंच उबारला. ह्या सर्व घडिल्ल्या संगतीक आमी आनी पवित्र आत्मोचो साक्ष आपणाक खालसातेल्या सुमेस्तांक होच पवित्र आत्मो दिला. हें आयकून सनेद्रीन सभेचे संदे रागान इतले उसंबळसले की धर्मदूतांक जिविश्य मारूंक तांणी आलोचन केली. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. क्रिस्ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, सोम्याच्या पुनर्जीवनपणा उपरांतले दीस हे. आठवडो जालो पूण आमी आनीकय पास्कांच्या काळार आसा आनी त्या देखून ही वचपां सुरविल्ल्या दिसांनी म्हणजे स्वामी जेजू क्रिस्त पुनर्जीवन जाल्या उपरांत कितें सर्व घडलें, कसले सर्व कश्ट धर्मदूतांक सोसूंक म्हणले आनी कशी इगर्ज माता वाडत गेली, कशें जेजूच्या पाटलावदाराचो संको सोडलो, ह्या विशयांत आमी ह्या दिसांनी आयकूनच आसा. मोगाच्यानो, कालच्या वाचपांत कितें घडलें आमकां कळीत जालां. धर्मदूतांक तांणी बंदीन घाल्ले पूण ते थिंतावन अजापी म्हणले बरी चुकोवन गेले. तांकां आंजबडवांनी सोडयले म्हणयेत आनी ते सिनागोगांत पब्लीक उलोवन आसले.
देवळांत जेजूची विशांत लोकांक ते सांगून आसले आनी हे आयकल्ले वा हे कळीत जाल्ले श्रेष्ठ याजक आनी ताचे संगाती तांकां परत्यान धरतात आनी फाटीं आपणाडटात सनेद्रीन सभेक आनी तांची परत्यान थनकी करतात आनी पळया मोगाचें न्हू तांणी सांगचें उतरां तें आमी तुमकां सांगल्लें खडक्क थाकी दिल्ली की तुमी ह्या मनशा विशांत आनी मुखार उलोवंक नजो पूण तुमी परत्यान परत्यान उलयतात मात्र न्ही ताच्या मरणाक तुमी आमकां सुकेदार करतात मोगाचें न्हू परत्यान एक बेस्टावणी जेजू विशांत उलोवंक नजो म्हणून पूण पेद्रूची जाव पळया पेद्रू म्हणटा आमी कोणाक आयक जाय मनशांक वा देवाक आमी कोणाक आयक जाय मनशाक वा देवाक आनी तांच्या त्या जवाबेंत अर्थ आसलो की मनशाक आयकोवचे दीस मुख जाले मनशाक आयकोवचे दीस काबार जाले आनी आतां आमी पवित्रत्म्यान भरले हांव त्या देखून आनी मुखार आमी तुमकां आयकना आनी मुखार आमी जे कितें देव आमकां सांगता तें करता पळया मोगाचें न्हू कितली जानव्यान भरलेली जाप तांकां कितलें तांणी खडक्क ताकी दिली जाल्यार कल धमकी तांचेर घाल्यार पेद्रू आनी ताचे संगाती चंचल जावनात भिजुडले नात भियेले नात कित्याक तसो सांगता क्रिस्त जिवंत जाला म्हणल्याक साक्ष कोण तो म्हणटा आमी आनी पवित्र आत्म सुसाक्ष आमी आनी पवित्र आत्म साक्ष कितें हाचो अर्थ तांच्या जिवितांत बदलावण जाल्या तांच्या जिवितांत क्रिस्त आयला जिवंत क्रिस्ताचो अणभव पेद्रूक आनी ताच्या संगात्यांक जाला आनी ताच्या बराबर पवित्र आत्मो तांकां आयला ते नानारे आसले ते अशिकपी आसले बुदवंत न्ही ते पूण आतां सरजान वयान ते भरल्यात कित्याक पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणानंत ते उलोवंक सुरू करतात पवित्र आत्म्या मुखार सनेद्रीन सभेच्या सांद्यांची जानवाई पोकळ जाता ताणें उलोवचें तांचो वाद विवादांत सार आसना कित्याक पवित्र आत्मो तांकां सक्तेन भरता आनी हांणी सांगिल्ल्या उतरांक सवालांक तांचे लागीं जावप आसना आनी त्या देखून मोगाच्या भावा आनी भयणीनो आयच्या दिसा पयलो संदेश आमकां सोमेस्तांक हो क्रिस्ताचो अणभव आमकां हर एकल्याक जावंक जाय जिवंत क्रिस्त जिवंत जाला तें खरें जिवंत क्रिस्ताची वळख आमकां आसा तें खरें पूण ताचो अणभव मोगाच्या भावान भयणीनो जशें पेद्रूक आनी ताच्या संगात्यांक जालो तसलो अणभव तुका आनी म्हाका जाला की वा आमी आणकी आमच्या पोकळ चिंतपांत बरोन आसा विलाशी आनी वतळ जिवितांत आमी बसून आसा मोगाचें न्हू क्रिस्ताचो अणभव आमकां जावंक जाय जायते फावटी आमी चंचल जावन आसा जायते फावटी आमी क्रिस्ताक साक्ष दिवंक चलवता जायते फावटी आमचें उलोवणें आमची भासाभास आमचे तर्क आमचो वाद विवाद क्रिस्ता विशयात येता आसतना थंयसर आमकां आमकां जाप दिवंक साध्य जायना कारण इतलेंच मोगाचें न्हू तुजो आनी म्हजो अणभव बुकांत हांव शिकपाक हांव येता पेद्रू आनी सांगात्या बरी क्रिस्ताच्या अणभवांत हांव येना पूण जेन्ना तो अणभव जाता आनी आमी सांगूंक शकता आमी आनी पवित्र आत्मो साक्ष म्हणूंक आमी शकता तेन्ना मोगाच्या भाव भयणो आमचें जिवीत
आमचें जिणें बदलता मात्र न्ही, आमी क्रिस्ताचे खरे साक्षी आमच्या जिविता मुखांतर आमी जाता. We will be able to bear witness to Christ in a better way. हो पयलो संदेश. क्रिस्ताचो अनुभव आमी करून घेवया. दुसऱ्यान मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, पळया सनेद्रीन सभी कितें चिंता. तांणी चिंतलें एका काळार क्रिस्ताक जीव विशीं मारया, सगळें समान जातलें. आमकां सवालां करतलो, आमकां आमची चूक दाखोवन दवरतलो, आमकां नवें जिवीत जियेसे म्हणून आपोवन दितलो. ताका आमी काडल्यार आमी सुशेगाद आसयत, कांय प्रॉब्लेम ना. वाटेर कांटो आसा, कांटो हुमटून काड, वाट सलीस जाता. पूण ताणें जेजूक जीव विशीं मारलें, पूण देवान जायते खांटे तांच्या भ्रश्ट जिविताच्या वाटेर रोयले. जायते अपोस्तल जावन आतांच पयले खांटे. आनी परत्यान ते चिंतात, हांकांय निर्नाम करया. एकच चिंता, कोण वाटेक आड आसा, काडया. हू इज अगेन्स्ट अस, वी शॅल डिस्ट्रॉय हिम. मगाचें न्हू कितें जालें, चरित्र कितें म्हणटा. कितलेशा जाणांक चरित्राचीं पानां वचून गेल्यार जीव विशीं मारला. कोण पुरो प्रतिरोध करता तांकां जीव विशीं मारला. पूण कोणी क्रिस्ताच्या पाटलावदारांनी कोणी क्रिस्ताच्या पाटलावदारांनी सोलवून पळयल्ली ना. मौनपणी तांणी सोंसलें. मार्तिरांचें रगत जावपलें क्रिस्तांवपणाचें बी, आनी क्रिस्ताच्या पाटलावदार आनीकी संवसारांत वाडताच शिवाय तांको उणो जावंक ना. प्रतिरोध आसता, कश्ट आसतात. कित्याक आतां आज म्हाका जावचें न्ही, पयलें तावन तें जावन आसलें, आदीं तावन जावन आसलें आनी मुखारय जातलें. केदाळ आमी सताक, नितीक, एकवटा खातीर झुजतां, ते दाळा हें जातलें. पूण आमी चंचल जावचें नाका, भियोवचें नाका. देव आमचे सांगाता आसा. देव आमचे सांगाता आसा आनी तो आमकां राखतलो. आनी कशें इगर्ज माता वाडयचें म्हूण तिका कळीत आसा, ह्या प्रमाणे तो करतलो. आमच्यान कितें जाता तें आमी करया. पवित्रत्व आमचे सांगत आसा. क्रिस्ताक आमी साक्षी जावया. हो जावन आसा दुसरो संदेश. तर मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आयच्या दिसा हो नियाळ करतना त्याच जेजू लागीं आमी मागया. ताचो अणभव आमकां जावं दी. आनी त्या अणभवा वरवीं दुसऱ्याक चैन त्या अणभवा वरवीं जेजूक खरी साक्ष दिवंक तसो आमकां आदार कृपा दिवन मागया. बोमगच्या इश्टनो, आयचें कीर्तन देवाक स्तुती दिवचें, ताका अर्गां दिवचें सांगतच ताचेर आपणाचो विश्वास कोंचोवचें एक मागणें. देवान फावो केल्ल्या सर्व बेसवां खातीर सुरवेर कीर्तन देवाक अर्गां दिता. उपरांत देवाचेर आपणाचो विश्वास कोंचोवन कीर्तनगार म्हणटा की जो कोण देवाचेर विश्वासता आनी बुरवसता ताका सर्व संगती देव बऱ्याक पडोशें करता. तर ही चिंतना मतीन दवरून हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलों. ताची वाकड स्तुती कळनासता म्हज्या वोंटाचेर आसतली. साकून पळया सर्वेस्पोर कितलो स्वादीक गोड. ताच्या गोपान आसरो सोदता तो मनीस कोरोस भागी. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. सर्वेस्पोर कोट्या मनशांक पाट करता. संवसारान तांचो उगडास नांस करता.
नितिवंताचे बोबेक सर्वेस्पोर कान दिता आनी तांकां सर्वय कश्टां अनवरांतली निवारता. कश्टतल्या नडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. कंती दुखीन बरवतेल्यांक सुमी लागींच आसा. बरवसो खणलेल्यांक हात दिवन तो उखलता. नितिवंतांक मेळटात ते कश्ट दगदोणी जायते आसात, पूण तांतल्या सर्वांतलो सर्वेस्पोरूच ताका वाटयता. कश्टतल्या नडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो.
आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आणि आमचे मध्ये जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आणि आमचे मध्ये जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आणि आमचे मध्ये जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आणि सदां सर्वदा. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आणि आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आणि सदां सर्वदा. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आणि आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आणि सदां सर्वदा. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आणि आयक आमचे मागणे. ये अजपांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवूं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण. तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदा. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आणि जे कोण आज जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन फादर जेराल्ड डिसोजा कर्मेलीत, डॉक्टर अविनाश जो मंगळूर टाउन, ट्रिशा डिसोजा आंबोली मुंबई टाउन, विएन्ना रोड्रिगस गोंयां टाउन, केल्विन कॅस्टेलिनो देरेबायल टाउन, जेस्सी रोड्रिगस बाजपे मंगळूर टाउन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादा तुमचेर हांव मागता. आर्थर आनी निर्मला लुईस केम्मण्ण उडपी टाउन, हेनरी आनी फ्लोरी डिसोजा मीरा रोड मुंबई टाउन काजरसो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. ते सांगता देवदीन बेनेडिक्ट डिसोजा किन्नीगोळी मंगळूर टाउन आनी विक्टर कोयमुत्तूर टाउन हांकां सर्वेस्पर देव सासनीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एकापूर बायचो दीस मागता. पयले परत मेळया. मोग असो.